नमस्कार, माझे नाव रमेश गावस। हांव शांतरगांव कला मंचाचो अध्यक्ष। श्री शांतरगांव कला मंच मासोडे ज्या संस्थेक 25 वर्सां पुराय जाता त्या निमतान आमी रौप्य महोत्सवाचे आयोजन केल्ले आसा वर्सभर। आणि ह्या 9 तारखेक वाळपय कदंबा बस स्टँडाचेर आमी लोककला महोत्सव 2025 म्हादय लोकमाळ हे पारंपारीक संस्कृतीचे आयोजन केला। लोककला महोत्सव 2025 हो 9 फेब्रुवारी कदंबा बस स्टँड वाळपय हांगासर जावपाचो आसा। हो जो कार्यक्रम आसा तो सकाळी 9 सुरू जातलो, त्याच प्रमाणे सांजच्या 9 पर्यंत तो चालू उरतलो। ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमी वेगवेगळे लोककला आणि अखिल गोवा फुगडी स्पर्धा ही आमी हांगासर आयोजित केल्ली आसात। ह्या सुवाळ्या खातीर आमकां अध्यक्ष म्हणून लाभल्यात आमचे गोयचे आरोग्य मंत्री मानेस्त श्री विश्वजीत प्रतापसिंगराव राणे। तेच बरोबर आमचे गोयचे मुख्यमंत्री आमकां प्रमुख पावणे म्हणून लाभल्यात। तशेंच खेळ व कला आणि सांस्कृतिक संचालनालयाचे मंत्री मानेस्त श्री गोविंद गावडे सर आमकां खास निमंत्रित म्हणून लाभल्यात। आणि मानेस्त पद्मश्री विनायक खेडेकर सर ह्या सुवाळ्याचे उद्घाटक जावन आसात। तसोच या महोत्सवाचो समारोप सुवाळो 3 सांजच्या वेळार जातलो, सांजेच्या 6:30 वरांचेर। ह्या समारोप सुवाळ्याक आमकां प्रमुख पावणे म्हणून लाभलेले आसात माननीय श्री श्रीपाद नाईक सर, गोवा खासदार व केंद्रीय ऊर्जा मंत्री। तसेच खास निमंत्रित म्हणून लाभलेले आसात आमच्या सत्तरी तालुक्याच्यो डॉक्टर देविया राणे, आमदार आणि अध्यक्ष वन विकास महामंडळ। विशेष अतिथी म्हणून लाभलेले आसात माननीय श्री कालिदास घाटवळ सर, उपसंचालक नेहरू युवा केंद्र भारत सरकार। हांव सगळ्या मानेस्त गोंयकारां लागीं मागता की तांणी ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावन हो सुवाळो जैतिवंत करचो। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.